पाचाची अपॉइंटमेंट तुम्ही पहिला आता कितलं लेट झालं आम्ही सगळी जाणां मेळपाक आयिल्ली कित्याक आमी 4.5 वर्सां जेन्ना आतां पळय जे फाटल्यान फुडल्यान धांवता हे लिडर जेन्ना गायब आशिल्ले 4.5 वर्सां बीजेपी कडेन झगडपाची आमी आशिल्ली प्रत्येक कॉन्स्टिट्युएन्सीन जितले पळय प्रोटेस्ट जाले जितले पळय इश्यूज घेतले आमी घेतले 4.5 वर्सां हे काँग्रेस पार्टी आज जे ऑर्गनायझेशन म्हणटा आमचे कडेन जे म्हणटात पळय 40 कॉन्स्टिट्युएन्सीन आमचे कडेन 40 लिडर तयार आसात म्हणटात पळय हे आमचे पुस्तार आमी मेल्या 4.5 वर्सां आपलो संवसार आपलो धंदो सोडून 4.5 वर्सां हे पार्टेक दिले आमी ऑर्गनायझेशन केले 10 झेडपी खातीर काम केले 1 MP खातीर काम केले म्हणून आमी आमच्यो सगळ्यो ज्यो पळय आसात कितें मांडपाक आयिल्ले आनी तेन्ना आमकां हांगा MK शेखान भायर येवन सांगलें की सस्पेंडेड आसा तांकां मेळना हांवें विचारलें सस्पेंडेड आसा तांकां मेळनात आमकां जाल्यार आमकां लेटरूय दिवना काय दिवना आमकां खबरूच ना कित्याक सस्पेंड केलां म्हणटकीर ते मागीर दितले म्हणपाक लागले म्हणटकीर म्हाका स्वताक दिसता म्हाका बाकीच्यांचे खबर ना म्हाका स्वताक दिसता की आमी सरकाराच्या अगेन्स्ट आवाज करताली ह्या सरकाराच्या अगेन्स्ट खंयचोय मिनिस्टर आसूं हांव वचून आवाज करताले हे गोंयकारांक सपोर्ट करताले हे मे बी काँग्रेस पार्टीक म्हजे आवडनासतले म्हणून तांणी म्हाका सस्पेंड केला म्हणून सांगला वचून सस्पेन्शन लेटर दिवना कित्याक म्हाका खबर आसा हांवें एंटी पार्टी एक्टिविटीज कांयच करूना आनी हांव इतलेंच सांगता की हांव फक्त मेळपाक गेल्लें की हांवें 4.5 वर्सां कितें काम केलें आणि आज जेन्ना ताणें सांगलें म्हाका सस्पेंडेड केला तांणी नांवूय सांगूना कित्याक केलें तेंय सांगूना आनी आमी आतां हांगा आयिल्ले पळय बाकीचे जशे पळय फाटल्यान धांवता ते टिकेटी मागपाक येवून आशिल्ले आमी मांडपाक आशिल्ले पूण जर पार्टेक आमचें आयकून घेवपाचें ना जे दिसा आमी रेजिग्नेशन दिलें त्या दिसाच्यान आतां पर्यंत खंयचेच लिडरान आमकां कॉन्टॅक्ट करूना म्हणून आमी आज मेळपाक आयिल्ले पूण पार्टेक जर आमची किंमत ना जाल्यार आमकां फुडें आमचो विचार करचो पडटलो आज आमी ताका सांगपाक गेल्ले की कशें आमी ऑर्गनायझेशन केलें किंवा आमी फुडें इलेक्शनाक कशी वचपाची आसा कितें केलां आमी 4.5 वर्सां हें जर तांकां आयकूनच घेवपाचें ना आमी आनी काय सांगपाक शकना मनीषा तुमी म्हणलें 4.5 वर्सांच्यान तुमी काँग्रेसीक आसा न्ही 4.5 वर्सांच्यानच न्ही 4.5 वर्सां जेन्ना इलेक्शन जातकीर गिरीश चोडणकर रिजायन जावन गेलो तेन्ना लिडर वयले तुमी पळयलां आसतलें काँग्रेस पार्टीन आमचे सारके जी यंग आसा तीच आशिल्ली जे कॅन्डिडेट आशिल्ले 22चे आमी केल्या हे लिडर नाशिल्ले ZP इलेक्शनाक किंवा MP इलेक्शनाक हांव वाळपय जावं सावड्डे जावं धार बांदोडे जावं मडकय मतदारसंघात मडगांव खंय आपयता थंय काम केलां 4.5 वर्सां काम हांवें मरून केलां जेन्ना गिरीश चोडणकर नाशिल्लो आनी आमचो एकूच प्रश्न आशिल्लो की आमी विचारपाक सोदताली गिरीश चोडणकराक जर तुमी हाडला एज अ प्रेसिडेंट जाल्यार जो रेजिग्नेशन 2-3दा दिल्लो तोच मनीस कित्याक एक नवा फेस काँग्रेसीन कित्याक दिवना काँग्रेसी कडेन नवा फेस ना काय तुम्ही अशें चिंततात की गिरीश चोडणकर इलेक्शनाक वचपाक बरो आसा मागीर तो रिजायन जाल्यार जाता हें विचारपाक आमी गेल्लीं आमकां विचारपाक ताणें मेळपाक दिवना म्हणजे ताणें सांगलें 1 to 1 उलोवपाक सोदता आमी 1 to 1 उलोवपाक येवून आशिल्ले हांगा आमकां टिकेटूय नाका तुमचे कडेन आनी काय नाका आमी आमकां कितें जालां आमी कितें मागपाक सांगपाक सोदता हें मारपाक आयल्या म्हजे बरोबर म्हजे PCCचे आशिल्ले मनीस ब्लॉक प्रेसिडेंट आशिल्ले इलेक्टेड ZP आशिल्ले जर तुम्ही इलेक्टेड ZP PCC आणि ब्लॉकाचे जर प्रेसिडेंटाक हे करना जाल्यार आनी कितें सांगतली आता तुमची जे वेगळो विचार करपाक पडटले म्हणटा तुमी जर तर आमी वेगळो विचार करपाचो अजून विचार करूना पार्टेक जाय जर दिसता मनीषा उसगांवकारान 4.5 वर्सां काम केलां खरेंच पार्टे खातीर काम केलां तांकां जर फुडल्या विधानसभेच्या इलेक्शनाक मनीषा उसगांवकाराच्या आनी ताचे टिमीची गरज आसा पार्टेन सांगचें ना जाल्यार मागीर फुडलो विचार करतले काम केले आता तुमकां स्टॉप केले काम करपाक काय कितें जालें आता स्टॉप केला म्हणजे आता पळय खंयच्याच मिटिंगेक गिरीश चोडणकर प्रेसिडेंट जाल्ल्या कोणाचोच कॉल ना कोणाच्याच खंयच्याच मिटिंगेक आमकां आपयनात कांयच काम दिना म्हणून आमी घरा बसचे बरें स्वता तरी काम केल्लें बरें न्ही गिरीश चोडणकराक तुमी केन्ना पासून वळखता गिरीश चोडणकर कितली वर्सां काँग्रेस पार्टी आसा न्ही गिरीश चोडणकराक आमी पयलींच्यान वळखता आनी गिरीश चोडणकर कितलेदा रिजायन जालो तेयी आमकां खबर आसा प्रत्येक इलेक्शन जातकीर तो आपली हें सोडटा आनी कात
सोडून वता म्हणटा पळय तसो तो सोडून वता हेही आमी पळयला. म्हणून आमी कितें म्हणटा नवे कोणे मनशाक कित्याक तो इलेक्शन जातकीर भितांनी गायब जाता. असो मनीस दिया एक नवो स्ट्रॉंग यूथ दिया आमकां पार्टी प्रेसिडेंट जो ऑर्गनायझेशन वतलो. आमी अमकोच म्हणना पूण नवो फेस दिया हे आमी मागणी करताली न्ही. आमी इतलेंच सांगता आमी जेन्ना सांगिल्ले फाटल्या हाका आमी सांगिल्ले जेन्ना गिरीश चोडणकर रिजायन जाल्लो ताका काडून आशिल्लो किंवा ताची खुर्ची कोणे म्हणून घेवून आशिल्ली तो आपल्या कडेन जायना म्हणून तीनदा रिजायन करून वता आणि परत जायना आशिल्ल्या मनशाक हाडून बसयता तेन्ना गोंयचो लोक ताचेर कसो विश्वास दवरता. Do you accept him as a president at the moment? हा Do you all accept him as a president at the moment, GPCC? कोण म्हाका म्हणटा तू तुका हो कोणाक पळयतो हांव सांगता न्ही नवो दिया यूथ दिया कित्याक काँग्रेस पार्टी कडेन कोण नवो यूथ ना जो मनीस जायना म्हणून वता एक नॅशनल पार्टी गोंयांत जर जहाज झेडपी तयार जाता एक MP येता आमचे कडेन कित्याक ना दिया आशिल्ली कितलीशीच नांवां गेल्ली एस्परंट नांवां कितलीशीच गेल्ली. मग आमकां जर जनरल सेक्रेटरी तुमी कॉन्फिडन्सान घेनासतना वयल्यान जर आदेश हाडटा आमकां कळना हे सगळें कित्या खातीर करतात. मनीषा तुमची जी फायट आसा पळय आतां फायट आसा ती बीजेपी कडेन आसा काय काँग्रेसी कडेन आसा? आमची बीजेपी कडेन फायट आसा आनी ती बरे भशेन वचपाक जाय म्हणून आमी भितात. कित्याक आमी जर फायट कशी फायट आसा म्हणजे प्रत्येक प्रोटेस्टाक हांव वता. तुम्ही कारापुराक पळयला आसतलें वाळपय मतदारसंघात कितले आमदार आयले सोदून काडा. हांव झगडटा एकलें मिराबाग हांव गेले कितले आमदार आयले ते तुमी सोदा. तुमी आमकां विचारूं नाका तुमच्या मनाक विचारात कितल्या आमदारांनी तुमकां सपोर्ट केलो. चिंबल आमी धांवल्या जाता थंय आमी धांवल्या आनी हांव एक सांगता पार्टी इम्पॉर्टंट न्ही गोंयकारां खातीर आवाज उठोवपाक मनीषा उसगांवकर आनी ही टीम सदांच आसतली. पार्टी म्हणटा ते आमी करतले आयज कितें जालें तर मनीषा आनी कसली आयज पार्टी सांगता ती आमी करता आनी आतांय करता पूण पार्टीन आमकां विचारपाक जाय आशिल्लें न्ही. पार्टीची थोडी जबाबदारी आसा सगळेच आमी एका सायडीच्यान कशें एक व्हडलो प्रेसिडेंट जर चेंज करता जो नाका म्हणून गेल्लो मनीस आसा ताका हाडटा पार्टीन जनरल सेक्रेटरी म्हणून आमकां कॉन्फिडन्स हो ट्रेजरर आमचो हाका काडून दुसरो ट्रेजरर केलो. कित्याक केलो कितें तरी सांगात न्ही आमकां कित्याक बदललो तो. आमचो एकूच प्रश्न अमित पाटकर जर चेंज केलो काय प्रॉब्लेम ना. कित्याक चेंज केलो इलेक्शनाच्या टायमार 6 म्हयने आसतना पार्टी प्रेसिडेंट कित्याक चेंज केलो आनी चेंज केलो तोय केलो जो नाका म्हणून गेल्लो परत रेजिंग ताकाच कित्याक हाडलो हो प्रश्न. आता तुम्ही मेळपाक गेल्ले तुमच्या पार्टी लिडराक तो तुमकां मेळ्ळो ना कितें सांगलें? आमकां ताणें कितें सांगलें पयलीं आमकां ताणें सगळ्यांक मेळटा म्हणून सांगिल्लें. मागीर खबर ना कोणें कितें सांगलें ताका. ताणें डायरेक्ट सांगलें जी नामी दिली सगळ्यांची नांवां दिली कोण कोण मेळपाक सगळें खबर आशिल्लें. मागीर आतां ताणें सांगलें सस्पेंडेड कोण आसा तांकां मेळना. आमी म्हणलें आमकां सस्पेंडेड लेटर दिवना कांय ना आमकां खबर सुद्दां ना कित्या खातीर. म्हणटकीर आमी सांगलें आमकां जर करूंकूच ना सस्पेंड ते म्हणटा कोण म्हणटा केलो म्हणटा कोण म्हणटा कोरोना म्हणटात कोरोना जाल्यार आमी मेळटात म्हणून सांगलें. मागीर ताणें सांगलें 1 to 1 मेळटा. आमी सांगलें 1 to मेळपाक आमी टिकेटी मागपाक येवना किंवा पोजिशनां मागपाक येवना. आमचे जे प्रॉब्लेम आसा आमकां सगळ्यांक जेन्ना दिसता की आमकां एक नवो फेस प्रेसिडेंट जाय आशिल्लो एक यंग जाय आशिल्लो हें आमी सांगपाक वताना आमकां ताणें सांगलें मेळना. म्हाका दिसता की सेंट्रलांतल्यान आतां ते आयला तुमी कशें मिडिया म्हणटात ते कितें तरी भितरली आमचे भितरली कितें पळय दुरावो जाला तो एकठांय करपाक आयला. म्हाका दिसना. म्हाका दिसता तो आपूण प्रेसिडेंट गिरीश चोडणकर हो कित्याक बरो हें सांगपाक गोंयकारांक आयला. आता तुमकां मेळोंक ना तो आमकां मेळ्ळो आमकां ताणें आमचो एक रिप्रेझेंटेटिव्ह गेलो ताका म्हणपाना पूण 1 to 1 मेळटा. आमी सांगलें 1 to 1 आमकां मेळपाक आमी हांगा टिकेटी मागपाक येवना पोजिशनां मागपाक येवना. आमी जे आमचें मांडलां की आमकां एक नवो फेस प्रेसिडेंट दिवचो कोणूय दियात तो सावथांतलो दिया नॉर्थांतलो दिया कोणूय दियात. तुम्ही कितले मनीषा रेजिग्नेशन दिना जाल्यार तांणी सस्पेंड कशें केलें तर म्हाका म्हजें रेजिग्नेशन हांवें त्या दिसा पार्टी रेजिग्नेशन दिवना. हांव आतांय सांगता हांवें काँग्रेस पार्टी रेजिग्नेशन दिवना. हांवें जनरल सेक्रेटरी रिजायन दिलें कित्याक काय म्हणल्यार जनरल सेक्रेटरी विचारनासतना जर तुमी पार्टी प्रेसिडेंट हांवें लेटर दिलें आनी ताणें लेटर दिवन सुद्दां आमकां सस्पेंड केलें म्हणून सांगलें. मनीषा तुम्ही कितले जाण आसात आतां कितली जाण आसा ना कितली जाणां आसा तुमी काय म्हणटा? मनीषा वर्किंग प्रेसिडेंट 3 जण आहा न्हू